बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आज पाशांवाचो आयतार सुमया जेसूच्या कश्टा मरणाचो पाशांवा विशांत आमी नियाळ करता. आनी आयच्या दिसा जो कोण जन्म दिवस आचरतात तांचे सांगात आमी संतोष पावता आनी तांकां आमी हॅपी बर्थडे भागी जन्म दिवस आमी मागता. 65th बर्थडे फेलिक्स लोबो ओमजूरू, बेनी लोबो पुत्तूरू. 90th बर्थडे मॅगी डिसोजा, मालाड वेस्ट. संतोष सिक्वेरा, कंकनाडी. तशेंच आज देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. तांच्या जिवितांत वर्ती अजापां विजमितां अनुभव केली आनी दैवीक रित्री मंदिराद्वारे तांच्या गरजांनी देव तांकां पावुल्ल्या पासून देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. रोनाल्ड डिसोजा मुक्का, मेरी डिनीज आनी कुटुंब, आल्बन डिसोजा आनी कुटुंब बसरूरू, एडवर्ड फेर्नांडीस फेर्मुदे. जायतीं आशिर्वादां अनुभव केल्ल्या पासून वेदांश त्रिपाठी USA, लिओ फेर्नांडीस आनी कुटुंब, क्लेमेंट डिसोजा मुल्की, ॲग्नेस मत्यास एर्माळ, लीना अल्फोन्स मुल्की, अनिता पिरेरा मँगलोरू, स्टॅनी पिरेरा मुडिगेरे, हेनरी डेसा तीर्थहळ्ळी. सांजुजेच्या मनाक आल्बन नाजरेत पिलार, हेराल्ड ग्रेसी रोड्रिगस बोंदेल, फ्लोरा मोरास खुशाल नगर, मोरियमायेच्या मनाक ग्रेसी पिंटो मुंबई, पवित्र आत्मेच्या मनाक ग्रेसी पिंटो मुंबई, सर संत भक्तांच्या मनाक आयरीन पिंटो मुंबई, मोरियमायेच्या मनाक आयरीन पिंटो मुंबई, ग्लॅडिस मातयास मुंबई, रोसलिन मेरी डिसोजा वामंजूरू, ग्रेसी मस्करेनस बारकूरू, रोमाल्डिना फेर्नांडीस मुंबई, लिओना सल्डाना नीरमार्गा, मार्कुस आल्मेडा मियार, डोरा डिसोजा मियार, सूरज आशा अँड्रिया बर्बोजा शिरवा, ॲब्री डिसोजा कापू, फेल्सिटा मिनेजस बळकुंजे, अनिता फेर्नांडीस भाग्यवन कुटुंबाच्या मनाक बजपे तावन, क्रिस्तीन डायस सांतांतोनीच्या मनाक मँगलोर तावन, पवित्र कुटुंबाच्या मनाक क्रिस्तीन डायस मँगलोरू, विन्सेंट मार्टी शंकरपुरा, मिलियाना रीना डिसोजा कणजार, नॅन्सी मेंडोन्सा बेळमळ, अनिशा नाजरेत कालातूर, आशिष नाजरेत कालातूर, ग्रेसी डिकुना मँगलोरू, सोफी मैसूरू, मेलोरा वेनिशा ब्रॅक्स ओमजूर. देवान तांच्या सर गरजांनी पावुल्ल्या पासून आमी सांगाता मेळोन म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका सुमया जेजू. अर्घ आनी होगलाप तुका सुमया जेजू. आतां मोगाच्यान विशेष त्या पासून म्हाका उलो दिता टॉनी आनी प्रिती, सिसिली आनी श्याम डिसोजा बरी भलायकी मेळच्या पासून आनी शांती समाधान कुटुंबान मेळच्या पासून आनी संतोष मेळच्या पासून. विक्टोरिया डिसोजा बारकूरू, फ्रेनी डायस उद्यावर, दाव्याच्या परिक्षेंत बरें फलितांश येवच्या पासून. आविश कुटिनो, सीमा कोयल्लो पालिमार बरें जावच्या पासून. आनी विशेष त्या पासून उलो मागो उलो दिला बरें एक डिसिजन काडून की एडविन रोड्रिगस सिद्धा कट्टे बरी भलायकी मेळच्या पासून आनी विशेष त्या पासून म्हाका उलो दिला. पॉल फेर्नांडीस मुंबय बरें काम मेळच्या पासून, कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळच्या पासून, दुबय गेल्यान बैला गांव गेल्यान थंयसर वेळार काम मेळच्या पासून, बरी सैरीक मेळच्या पासून, काजर जाल्यान कुटुंबा जिवितांत बरें भुरग्यांचे देणें देवान फोव करच्या खातीर, भुरग्यांची पिडा गूण जावच्या पासून, आर्थीक परिस्थिती सुदारच्या पासून आनी बेबदेपण सोडच्या पासून आनी जाग्याचे समस्या इत्यार जावच्या पासून, कुटुंबान माया मोग येवच्या खातीर, भक्तीपण येवच्या खातीर, वायट सवयेक वळख जालां तरणाटीं चेडवां काजर जायनासतना मोगार पडल्यान तांणी बरी जिणी निश्कळपण सांबाळच्या पासून ह्या सर त्या पासून सांगाता मेळोन आमी मागया आयकमचें प्रार्थन येसोम्या, आयकमचें प्रार्थन येसोम्या. आनी आमी आतां पुलकत्या आत्म्या पासून आनी मरण पावल्यांच्या आत्म्याच्या चालोसा पासून मागया. देवादीन एलियास डिसोजा मुल्की, क्रिस्तीन वेगस मुल्की, पुलकत्या आत्म्याचो उडास करता मीरा पुत्तूर, पुलकत्या आत्म्याचो उडास करता रेशमा डिसोजा पियूस नगर, देवादीन लॅन्सी डिसोजा बजपे, आलिस मेंडोन्सा बजपे, पीटर नोरोना आनी फ्लोरा नोरोना कद्री, जॉन पॉल डोनाल्ड आनी जेनिफर डिसोजा तोक्कोट्टू, कुटुंबां सरलेल्या मलगड्यांचो उडास करता ॲग्नेस मतेयास येरमाळ, देवादीन रेमिडिया आनी इग्नेशियस सिक्वेरा किन्नीगोळी, 3rd डेथ एनिवर्सरी स्टेला रोड्रिगस खंजूर मार्ग ईस्ट, देवादीन मेरी अल्फोन्स मुल्की, अंजू अल्फोन्स मुल्की, रेजिना अँटनी निकोलास फिलोमिना मणिपाल, कुटुंबां सरलेल्या मलगड्यांचो उडास करता अनिता पिरेरा. गत तत्नांतल्या आत्म्याचो अननोन सोल्स
खातीर उडास करता. आयरीन पिंटो मुंबय कुटुंबां सरलेल्या मालकाडांचो उडास करता. स्टॅनी पिरेरा मुडिगेरे कुटुंबां सरलेल्या मालकाडांचो उडास करता. हेनरी डेसा तीर्थाडी कोलकाता आत्म्याचो उडास करता. क्रिस्टोफर नोरोना आनी कुटुंब निर्मार्गा. देवादीन ग्रेसेल्डा रोड्रिगस बोंदेल सिरिल पत्रावो पेर्मदे मनीत राज फिलोमिना लॉरेन्स आनी अलंगार कुटुंबां सरलेल्या मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता. लॉरेन्स कॅरल बैंदूर सरलेल्या कुटुंबाच्या सर संध्या पासत मागता. आयरीन पिंटो संपागे तशेंच देवादीन जॉन डिसोजा आनी तेरेसा रोड्रिगस कार्डोजा गेल्या कुटुंबां सरलेल्या मालकाडांचो उडास करता. आलिस अल्मेडा आत्तूर पुलगतल्या आत्म्याचो उडास करता. क्लॅरेन्स क्रास्टा पुत्तूर कुटुंबां सरलेल्या समेस मालकाडांचो उडास करता. क्लेरिसा क्रास्टा पुत्तूर देवादीन फ्लोरा पिरेरा बेलमण देवादीन फादर लॉरेन्स डिसोजा कालातूर कुटुंबां सरलेल्या समेस्त मालकाडांचो उडास करता. ग्लेन जोशवा डिसोजा एर्माड देवादीन अँटनी मत्यास मुंबय जॉन डिसोजा मुंबय जेम्स डिसोजा उद्यावरा मारियन मस्करेनस बारकूर जीवन मस्करेनस बारकूर फिलोमिना फेर्नांडीस सामसे कुटुंबां सरलेल्या मालकाडांचो उडास करता. नीमा नोरोना मडंत्यार कॅलिस रोड्रिगस वकोला केनेत नाझरेत शिरवा सांगता आमी म्हणया शासनाचो विशय दितांका येसोमिया निरंतर प्रकाश पंगोदी समाधानेन ते विशय घेवन दी. आमीन. सरलेल्या समेस पोट तांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दी. आमीन. सोम्याची स्तुती करिये तुझे रुसाल्या देवा तुझ्या नावाडे सियोना. जय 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 पुता दाविदाच्या. सोम्याची स्तुती करिये तुझे रुसाल्या देवा तुझ्या नावाडे सियोना. जय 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 पुता दाविदाच्या. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सुम्यान जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसू. तुमचे सवय आसो. क्रिस्तदय म्हजे मोगाळ भावनो आणि बहिणीनो, आज आमी जेजूच्या कश्टांचो आयताराची देवस्तुती आमी आचरण करता. जेजू जेरुसलेमान जैते वोन तूं प्रवेश केला. जेरुसलेमाक वेता खुर्सार मरोंक कश्ट सोसूंक आनी ते मोगान सोंसणीकायेन देवाच्या आदारान आनी देवाच्या कुशे कल्तिमान घाल खुर्सार मरोवन आमकां सोडोवंक. आमचो मोग केल्लो सुमी तर सुम्या सुवें थोडो वेळ आमकां कुर्सूंकूय एक अवकाश. आज ह्या पवित्र बलिदानान वांटो घेवंक सुमी आमकां आपयता, तीच कृपा आमकां दिता. आमचे कश्ट ताच्या कश्टांत मेळोवन ते अर्थाभरीत करूंक, ते सोडवणेचे करूंक, बेसांवाचे करूंक सुमी आमकां विचारता. तरी एक घडी भोर आमचे दोळे आमी धांपया, सगळां संतोश पावया. सुम्यान आमकां एक अवकाश दिला. आज ताच्या ह्या बलिदानान वांटो घेवंक, ताच्या कश्टांत आमचे कश्ट मेळोवंक. आनी सुमी आमकां कृपा भेसांव तोसो आमकां दिता. तर ह्या बलिदानान फावो ते परी वांटो घेवंक आमकां तयार करया. आमची मनां आनी काळजां आयतीं करया. आमच्या ल्हान व्हड सुखी पातकां वळखुया. सुम्या लागचें, एकामेका लागचें, बुकसाणें मागया. सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून भगेवो जावन सामको आरबरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक
आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्गस्पर देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सौम्या काकूळ क्रिस्ता काकूळ क्रिस्ता काकूळ सौम्या काकूळ सौम्या प्रार्थुया. सर पदवीधरा सासणाच्या देवा मनशा कुळा कलतेपणाची देख दिवंक आमच्या सडवंदरान मनशा सैम घेवचे आनी कुर्साचे मरण सोसचे म्हण तुजी खुशी जाली. आमच्या जिवितांत ताच्या सोसणिकायची देख घेवन ताच्या पुनर्जिवनपणान वांटो मेळोंक कनवळेन आमकां फावो कर. त्या आमच्या सुमया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुमय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. इजाइया प्रवोदेच्या पुस्तकांतले वाचप. थकलेल्यांक धैर्य दिवचें एक उतर सांगूंक हांवें जाणा जावच्याक सरेस्परा देवान म्हाका एक शिसाची जीब दिल्या. एका शिसा भशेन आपणाक चीत दिवंक हर सकाळीं तो म्हजो कान जागृत करता. सरेस्परा देवान म्हजो कान उगडला आनी हांव उपरावटूंक ना, हांव फाटीं सरोंक ना. म्हाका मारतल्यांक हांवें म्हजी पाट दाखयली, म्हजें काड ओडतल्यांक हांवें म्हजे पोले दाखयले. केण्या आनी तिंपे मुखार हांवें म्हजें तोंड लिपोवंक ना. सरेस्पर देव म्हज्या आदाराक येता देखून हांवें अपमानाची पर्वा करूंक ना. देखून हांवें म्हजें तोंड पत्रा भशेन घट केलां. हांव लजेक पडचो ना म्हण हांव जाणा. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोदकार. मुझा देवा कित्या तुवें म्हाका सांग. मुझा देवा कित्या तुवें म्हाका सांडलाय. म्हाका पळयता ती म्हज्यो खेळकुळां करता. बोट वळयता तकली दलयता. सर्वेस्पराचे तो पातयेव नासलो न्हय, आतां तोच ताका आनी व्हरून दी. जर तासो ताका मोग आसात तोच ताका सुटका दिवनी अशें ती म्हणटा. मुझा देवा कित्या तुवें म्हाका सांडलाय. वय सुन्यांनी म्हाका वेडो घाला. खोट्या मनशांनी म्हजे दाळ घाल्या. तांणी पापशिल्या म्हजे हात आनी म्हजे पांय. की सकळ म्हजी हाडां हांवें मेजी. मुझा देवा
कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. म्हज्या आंग वस्त्रां सोडती घालना आसा आनी कोणाक तें मेळटा म्हूण राखून आसा. पूण तूं सर्वेस्परा म्हजे ताण पयस रावो नाका. म्हज्या आदारा तुर्तान म्हजे कुमके किये. म्हज्या देवा म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. म्हज्या देवा म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. सांव पावलान फिलिपिगरांक बरयल्ल्या पत्रांतले वचप. भाव भयणीनो, सायबान तो देव, तरी त्या समासमापणाक तो लाबदोन रावलो ना. बगार मनशा सारको जावन गुलामाचें रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी खाली केलो. मनशा रुपान तो दिश्टी पडलो आनी आपणाकच कलतो करून मोरणा पर्यंत, कुर्साच्या मोरणा पर्यंत तो विधेय जालो. देखून देवान ताका अती उंच उबारलो आनी सर्व नांवां प्रास व्हरतें नांव ताका दिलें. अशें ताणें कुशी वेली बागो जाय म्हूण ह्या नांवाक हर एक दिंबी, सर्गी आनी संवसारी आनी पाताळी आनी परगटी जाय म्हूण हर एक जिबेन देवा बापाचे महिमेक जेजू क्रिस्त म्हूण सोमी. देवाचे उतार हें देवाचे वडोपकार. क्रिस्तांचे पासून मरण पर्यंत, क्रुसाचे मरण पर्यंत घालतो जालो. त्या पासून देवान ताका अति उंच उबारला आनी दिला ताका तें नांव सनांवां वापरास व्हरतें. मार्का प्रमाणे आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताच्या कश्टां मरणाची चरित्रां. उजवाडिल्ल्या फारा प्रधान याजकांनी, मतबऱ्यांनी आनी शास्त्र्यांनी सांगाता घेवन म्हणजे सगळी निती सभा जमवून ठराव घेतलो. उपरांत जेजूक तांणी खोडो घालून व्हेलो आनी पिलाता अधीन केलो. पिलात जेजूक विचारी, तूं जुदेवांचो राय? जेजून जाप दिवन म्हळें, तें तूं सांगताय. प्रधान याजकांनी ताचे विरोध सबार फिर्यादी मुखार हाडल्यो. देखून पिलातान ताका परत्यान सवाल केलें, इतल्यो फिर्यादी तुजेर ते मांडटाना तूं कांय पुणी जाप दिनाय मूं. तरी जेजून कसलोच शब्द काडलो ना. तें पळोवन पिलात विस्मीत पावलो. परबेच्या संदर्भार बंदिवाना मदल्या लोकान मागिल्ल्या एकल्याक अधिपतीन सुटका दिवची रिवाज आशिल्ली. एक खडकायेच्या वेळार खुनी केल्ले थोडे जण त्या वेळार बंदेंत आशिल्ले. तांचे मदलो बाराबास एकलो. लोकांच्या जम्यान पिलाता मुखार येवन ताणें हरशें केल्ले बरीच एक कैदीक सोडून दिजय म्हणून मागिल्ल्या वेळार पिलातान तांकां जाप दिवन म्हळें, जुदेवांच्या रायाक हांवें तुमकां सोडून दिजय म्हणून तुमची खुशी. प्रधान याजकांनी फकत मोसरान ताका दंड दिला म्हणून ताका समजल्लें. बाराबासाकच सोडून दिजय म्हणून पिलाता लागीं मागोवंक प्रधान याजकांनी लोकांक शिकोवन दिवन साळयल्लें. पिलातान
ताचे लागीं परत्यान विचारलें, तर जुदेवांचो राय म्हणून तुमी आपयतात ताका हांवें कितें करी जाय? लोकान बोबाट मारली, ताका खुर्सार मार. तोवळ पिलात तांचे लागीं म्हणालो, कित्याक? कितें सूख ताणें केल्या? पूण ते आनिकी व्हडल्या ताळ्यान उपराट्यो बोबो मारन म्हणाले, ताका खुर्सार मार. तितल्यार लोकांक खुशी करचे खातीर पिलातान तांकां बाराबासाक सोडून दिलो. पूण जेजूक जरबांद मारूंक खुर्सार जोडच्याक तांचे अधीन केलो. तोवळ शिपायांनी जेजूक राजांगणा भितर व्हरून ताचे भोंवतणी आपलो पंगड एकठांय केलो. उपरांत एक रक्तांबर वस्तूर ताका न्हेसयलें आनी कांट्यांचो एक मुकोट विणून ताचेर घालो. उपरांत ते नामानकर्ण म्हणूंक लागले, नामान तुका जुदेवांच्या राया. आनी नळान ताच्या मस्तकार मारताले, ताचेर थिंपी उडयताले आनी दिंब्यो मोडून ताका नमस्कार करताले. शेकी ताची केळकुळां कर्ण जाल्या उपरांत तांणी तें रक्तांबळ वस्तूर काडलें आनी ताचेंच वस्तूर ताका न्हेसयलें आनी ते ताका खुर्सार मारूंक व्हरून गेले. सिरेनगाड सिमाव, आलसेंद्र आनी रूप हांचो बापूय नाडान तावन ते वाटेन आपल्या घरा फाटीं वेतालो आनी ताका तांणी जेजूचो कुरीस व्हांवूंक बोळ केलें. उपरांत गोलगोता नांवाचे सुवातेर ते तांकां हाडून आयले. गोलगोता म्हळ्यार खाट्ट्याची सुवात म्हणलो अर्थ. थंय रक्तांबळ भरशिल्लो वायन तांणी ताका पिवंक दिलो, पूण ताणें तो घेतलो ना. उपरांत तांणी ताका खुर्सार जोडलो. ताच्या आंग वस्तुरां कोणाक कितें मेळटा म्हणून सोडती घालून तांणी वांटून घेतली. जेजूक खुर्सार मारतना सोडून सकाळींची 9 वरां जातीत. ताच्या अपराध्याची कळोवणी अशी बरोवन घाल्ली, जुदेवांचो राय. जेजू सांगता 2 सोरांकी खुर्सार मारलें, एकल्याक ताच्या उजव्याक आनी एकल्याक ताच्या दाव्याक. आनी ते वाटेन वेतेले ताची निंदा करताले आनी आपली तकली हालोवन म्हणटाले, वा तूं देव मंदीर नाश करून 3 दिसांनी तें परत्यान उबारतलोय न्हय, तर आतां खुर्सा वयलो सकला देव आनी तुकाच बाचाव कर. तेच परी प्रधान याजक आनी शास्त्री ताची केळकुळां करून एकामेका म्हणटाले, हेरांक ताणें बाचाव केलें, पूण आपणाकच बाचाव करूंक तो शकना. क्रिस्त इस्रायलाचो राय खुर्सा वयलो आतां देवों पळया, तोवळ आमी ताका सतमंताव. ताचे सांगता खुर्सार जोडलेय तेच परी ताची निंदा करताले. सुमार दनपार जाताना सगळे पृथ्वेचेर काळोख पडलो आनी 3 वरां पर्यंत उरलो. वरां 3 जाताना जेजून व्हडल्या ताळ्यान बोब मारन म्हळें, येलोय येलोय लामा सबक्तानी. तशें म्हळ्यार, म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. हें आयकून लागसर आशिल्ले थोडे पोळे तो एलियाक उलो मारता म्हणाले. तितल्यार एकल्यान धांवन वचून एक दर्याळमें शिरक्यांत बुडोवन हाडलें आनी एक बोडयेक शिरकावन जेजून तांतलें साकी सारकें ताच्या वंठाक धरलें आनी म्हळें, रावा, एलिया ताका सकला देवंक येता जाल्यार पळया. तितल्यार जेजून व्हडल्या ताळ्यान बोब मारन प्राण केलो. मुगाचेनो आमी थोडो वेळ दिंबेर पडया.
आणि मौन रावनो जेजूच्या मरणा वयर नियाळ करया. उबी रावात. तेव्हा देवाळाचो पडदो वयर तावन सकला पर्यंत पिंजोन 2 फाळे जालो आनी कुर्सा मुखार उबो आसलोलो शतापती जेजू मेल्ली रीत पळोवन म्हणालो, हो मनीस नीज जावन देवाचो पूत. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणीनो बोवर्था बरीत हांवें ह्या दिसांनी नियाळचे आनी आज तुमचे मुखार आज तुमी ह्या जेजूच्या कश्टा मरणाची चरित्रां आमी येदोळूच आयकली. ताळयांचो आयतार आमी म्हणटा जेजू जेरुसलेमान जायते वोंत प्रवेश जालो कित्याक कारण एकच खुरीस वेगो कश्ट सोसूंक आनी तुका आनी म्हाका बचाव करूं. दुसरें कांय कारण जेजू थंय नातल्लें आनी जेजू क्रुसाक गेलो वा जेरुसलेमाक गेलो केवल आतां जायते वोन प्रवेश निमान्याच्या जिविताच्या अखेरच्या घडयांनी न्हय, पूण जेजू खुरीस ताणें वेंगलो वा देवाची खुशी जावन आसली तो मनीस जाल्ल्या घडयेतां ताणें हें केलां. इन्कार्नेशन आमी म्हणटा देव मनीस जाल्ल्या घडयेतां तशें मुखार खुरीस आसलो. देखून आज कितें संदेश आमी नियाळचो. पयलें सुमयाचे कश्ट कित्याक म्हूण आमी नियाळ्या. वाय क्रॉस. सुमयाचे कश्ट कसले म्हणून एक विशय आमी नियाळ्या. हे कसले कश्ट. कोरिंथीयांचें पत्र 2 पत्रावस्वर 7-10 वळ बरें करना ऐका देवाचें उतर. 2 तरांचे कश्ट आसात खंय. 2 तरांचे कश्ट, पूण सुमयाचे कश्ट खंयच्या तराचे. 2 Corinthians chapter 7:10 देवाचें उतर म्हणटा देवाचे कुशे परमाणे देवाच्या कुशे परमाणे सोसलेलें दूख मनशांतय पश्चाताप उपजयता. देवाच्या कुशे परमाणे सोसलेलें दूख वा कश्ट मनशांतय पश्चाताप उपजयता. मागीर ताका तारण दिवंक शकता, सोडवून दिवंक शकता. मागीर कारण जाता हातूं कसलेच सुरसुरे ना. तर एक प्रकाराचे तराचे कश्ट देवाच्या कुशे प्रकार आसले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. आमच्या जिविताचे कश्ट देवाच्या कुशे प्रकार आसात गी. कशें कळचें. सो आतां सुमयाचे कश्ट आमी नियाळटा देवाच्या कुशे प्रकार गी. तर तातूंत सुरसुरे नात. ते आमकां पश्चाताप वा आमकां सोडवून तारण दिवंक कारण जातात आनी हातूंत कांय सुरसुरे नात. देवाच्या कुशे प्रकार आसल्यार पूण आनी एक तराचे कश्ट आसात. आवाज पळया कितें म्हणटा सांबाळ. संवसारी रिती प्रकार सोसलेलें दूख मरण हाडता. संवसारी रिती प्रकार आमी कश्ट सोसल्यार मरण, पूण देवाच्या कुशे प्रकार योजना प्रकार कश्ट सोसल्यार जिवीत तारण. तर जेजूचे कश्ट कोणाच्या कुशे प्रकार आसले. तुमी कोणाचे म्हणटात कोणाच्या कुशे प्रकार. कोणाच्या देवाच्या. कशें कळचें. आयची वाचपां तुमी आयकलीं. आतां आनी एक फावटी आमी आयकुया. ते ताचे कश्ट देवाच्या योजना प्रकार कुशे प्रकार आसले आनी ते आमकां तारण दिवचे बसत आसले. देखून आज इजाया ताचो प्रवाद आयजाया 50:6 50वर 6 वळ पळया. जेजू आज कश्टा मरणाची चरित्र आमी वाचतना जेजून कालें गेलें कांय उलोवना. ओगोस रावलो, मौन जालो, सोंसणीक
आणि इसाया प्रवादी ताचे विशयन सर्वेस्परस सेवा कितें म्हणालो, म्हाका मरतल्यान म्हाका मारतल्यांक हांवें म्हजी पाट हांवें दाखयली म्हजी पाट दाखयली, म्हजें काड वडतल्यान म्हजे खाड ओडतल्यांक हांवें म्हजे पोले म्हजे दाखयले पोले दाखयले, केण्या आनी तिंप्या खेडण्या आनी तिंप्या मुखार हांवें म्हजें तोंड लिपोंक ना. म्हजें तोंड हांवें लिपयलें. मागीर सर्वेस्वर देव म्हज्या आदाराक येता. आतां दुसरें, सर्वेस्पर देव म्हज्या आदाराक येता. हांवें सोंसणीकायेन सगळें केलें. आयज कस्टमर चरित्र आमी मोठी वाचली पळया, जेजू मौन कांय करना, सगळें सोंसता देवाच्या कुशे प्रकार योजना प्रकार. आनी हो इसायोचो प्रवाद ताचे थंय जारी जाता. आतां 7वी ओळ वाच कितें म्हणटा, देवाच्या आदाराचेर आदाराक येता. सर्वेस्वर देव म्हज्या आदाराक येता. सर्वेस्पर देव म्हज्या आदाराक येता. मागीर देखून हांवें अकमानाची पर्वा करूंक ना. देखून हांवें अकमानाची पर्वा करूंक ना. मागीर देखून हांवें म्हजें तोंड पत्रा भाशेन घट केलां. म्हजें तोंड पात्रा भाशेन घड गेलां. हांव काय देजू भियोवन हांव गाळ बाबा आनी बरी खंडी जावन ताका दूख बगलें वा सोसूंक कसलें जावंक पुरो, पूण देवाच्या आदाराचेर पातयेलो. साम 22 हरी एक जुदेव मोरतना थोडीं किर्तनां म्हणटाले गे. आनी जेजू एक सुदेव जावन मोरच्या वेळार हें किर्तन म्हणटा. साम ऑफ लॅमेंटेशन, म्हळ्यार देवान सांडला म्हणून न्ही, पूण तो देवाचेर कालें करता, पातयेनी दवरता. म्हाका कुर्सायल्यारय व्हडणी, अकमान केल्यारय व्हडणी, कितें जाल्यारय व्हडणी, तोंड उगडना, मौन, सगळें सोंसता, पूण देवाचेर मात्र पातयता. देखून मोगाळ बाबा आनी बरी आज संतोश पावया आमी. आमचे खातीर एकल्यान कस सोंसल्यान, आमचे खातीर कुर्साक गेला, अकमान सोंसला, पूण ताच्याच सक्तीचेर पातयेवन न्ही, देवाच्या आदाराचेर पातयेवन तो गेला. पूण देवाचेर ताणें घाल्ली दिश्ट काडूं ना, देवाचेर पातयेवन. देखून मोगाळ बाबा आनी भयणी आज दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलें, जेजू देवा जावन आसलो, मनीस जालो. एक गीत आमी म्हणटा, खुर्साच्या मोरना पुर्यान विदे. ताणें कुशेन कस सोंसले, पुरपुरोन सुरसुरोन वचोना, पुरपुरोन सुरसुरोन तो कोरीस वेंगिना. कुशेन मोगान देवाची कुशी योजन आनी देवाच्या आदाराचेर पातयेवन आयच्या दुसऱ्या वाचपांतलीं उतरां. क्रिस्ताचें कलतेपण ल्हानविकाय आनी व्हडविकाय. पिलातान ताची झडती केली त्या वेळार हांव न्ही, पूण मनीस जावन आयिल्लो जेजू देव सैम साडून जिवीत ताच्या कुर्सा पर्यंत ताणें देवाची खुशी केली. जेजू कलतो जालो, विदे जालो, खुर्साच्या त्या मोरना पुर्यान. मागीर देखून देवान ताका अति उंचू उबारलो, सरनावा प्रास व्हरते नांव दिवून, सरनावा प्रास व्हरते नांव दिवून. खुशी वेली हरी एक दिंबी भागवत म्हण ताच्या नांवा. देखून देवाची खुशी योजन. देखून जेजूचे कश्ट संवसारी रिती प्रकार नांत. आमचे कश्ट आमी नियाळ्या. आतां आमचे कश्ट देवाच्या कुशे प्रकार आसात गी. कितले जाणां म्हणटात आमचे कश्ट देवाच्या कुशे प्रकार आसात, हात वयर करा पळय, कोण ना. तो उडी मात मोगाळ बाबा आनी आमचे कश्ट कित्याक? कश्ट एक मिस्तेर म्हणटात. आमी हांगासर जायती जाणां पाशांवांची रितीर करूंक आयल्यान 3 दीस. तांकां हांवें सांगलें सुरवेच्या शिकवणेन, सफरींग इज अ मिस्ट्री. कश्ट एक मिस्तेर वय, पूण हो मिस्तेर समजूंक जायना तसलो न्ही. मिस्तेर म्हळ्यार कालें हरी एक मिस्तेर आमी कितलें समजता आनीकी चड समजोंक आसा. यू कॅन नॉट एक्झॉस्ट. कश्ट आमी समजूं येत कित्याक हे कश्ट, आनी हे कश्ट आमकां कितें जाता. तुमचे मुखार आज मोठ्यान हांव दवरता, आमकां आमच्या जिविताक आज कितें लिसांव. जेजूचे कश्ट आमी नियाळतना ते देवाच्या कुशे प्रकार आसले, आमकां सोडवून हाडलेले, जेजून मोगान सोंसले, सोंसणीकायेन कलतेपणान
हे सगळें देवाची खुशी म्हणून आज आमी आमचे कश्ट जेजूच्या कश्टान नेगी मेळयतना कितें करिये मिस्सेर वय संपूर्ण समजोंक जावंकशें ना इल्लें तरी समजल्यार 3 संगती हांव तुमचे मुखार हाडटां कसलेंय कारण आसा जावं पुरो कश्टांक थोडे बडी आमचींच पातकांक लागून आमी कश्टोंक पुरो मागीर थोडे बडी आमी नाबुकसण्याक लागून कश्टोंक पुरो हेरांक बक्षिनातल्या वेळार थोडे बडी वायटाक लागून नेगी संवसारार मस्त वायट आसा वायट करतले आसात माट मंत्रां पितिसपणां करतलीं आसात वा विविध वायटाक देवसराच्या पक्षेन आसचे आनी तांकां लागून आमी कश्टोंक पुरो पातकाक नाबुकसण्याक वा वायटाक आनी थोडे कश्ट हांवें म्हणचें की दोळाई देव आमकां कश्ट दिना देव कश्ट दिता गे देव कालें करता आमचे कश्ट पोरनेसल्ल्यान ताणें म्हळ्यार हांव तुमकां बरीं करता आनी जेजूक दान आमचे खातीर कुर्सार मोरोंक सोन बरें केलें तर देव आमकां कश्ट दिता म्हळ्यार सूख ताच्या संपूर्ण कुशे प्रकार देव कश्ट दिना ताची खुशी जावन आसा आमी बरीं जायचे आमी बचाव जायचे आमी सर्गाक वचचे तर देव आमकां कश्ट दिता पिडा दिता म्हळ्यार तर आतां नियाळा म्हजे सांगता तुमी सगळां जर देवान आमकां पिडा दिल्ली जाल्यार देवाची खुशी जाल्यार पिडा दिवची तर आमी धाकटेराडे गेल्यार कालें जाता पाताक जाता देवान दिल्ले न्ही तर तुवें धाकटेराडे तर तूं धाकटेराडे गेल्यार कितें जाता देवाच्या कुशे विरोध वेताय म्हणून जालें देखून देवाच्या संपूर्ण कुशे प्रकार देव कश्ट पिडा दिना कश्ट आनी पिडा ताचें योजन न्हय देवाचें योजन तुका म्हाका रचल्लें आनी बरें केल्लें ताणें बरेंच करचें सोडवून हाडलेलें योजन पूण कश्ट आनी पिडा पातकाक लागून आयलें सैतानाचें योजन जो हांव सुवांजला वस्वर 10 ओळ जॉन 10:10 बरें करून आसा कश्ट देवाचें योजन न्हय दॅट इज द प्लॅन ऑफ द इवल वन कश्ट संपूर्ण कुशे प्रकार देव दिना खंय कालें बरयलां जॉन 10:10 कालें म्हणटा देवाचें सोर येता सोरूंक मागीर कालें करूंक जिवेशी मारूंक आनी विभाड करूंक पूण जेजू म्हणटा हांव आयला जिवीत मेळो म्हणून बरोवन ओम तुमच्या मापान आमी कोणाच्या पार्टेन आसा देवसराच्या की देवाच्या जेजूच्या कोणाच्या पार्टेन आसा कोण सकयल जेजूच्या पार्टेन आसा जिवीत आसा बरें करता देखून कश्ट नेंगी देवान दिल्ले म्हण नाकात देव संपूर्ण कुशे प्रकार दिना पूण आतां समजा ताची आनी एक खुशी आसा परमिसेबल विल ताची थोडे पडी तो सोडता कश्ट सोडता ताका दिवंक खुशी ना पूण तो सोडता कित्याक आमी आयकना आमी ताचे तावन पयस जाता तेदोळा तो सोडता कश्ट सोडल्यारय पूण 3 विशय तुमचे मुखार निमाणे हांव सांगता एक खोले कश्ट जावन दी पातकाचे नाबुकसणाचे आनी खंयचे वायटाचे वा ताणें सोडलेले कश्ट न्ही आमच्या जिवितांत मिसांवान थोडे पडी क्रिस्ती जिवितांत आसात खंयचे कश्ट जावन दी आमी देवाक न्ही भेटयल्यार मागल्यार देव आमकां बरीं करता खंडीत बरें करतलो करना जाल्यार दुसरो विशय आमी ताच्या कश्टान मेळयल्यार ते आमच्या बऱ्याक पडाशें करता की ना रोमाकारांचें पत्र वचोर 8:20 आनी 8 वळ एकच तो आमकां बरीं करता गूण करता करिना तर सगळे कश्ट आमी ताका भेटयल्यार आमची पातकां वळखल्यार बक्षिल्यार वायटाक पाठ केल्यार वा खंयचे मिसांवांत आसले भेटयल्यार आमच्या बऱ्याक पडाशें करता एकच आमकां तरबेती दिवंक वा हेरांक बरें करूंक रिडेम्पटीव सफरींग म्हणटा म्हाका देखून सोडवणेचे बेसांवाचें करता जेजू वायट काण घेवनय बरें करता कश्ट सोडल्यारय पूण ते आमी वळखल्यार बरें करता रोमाकारांचें पत्र वचोर 8:20 आनी 8 वळ ह्या शिवाय आपणाचो मोग करतल्यांक
म्हणजे जांकां जांकां आपणे निश्चित केल्या शेवटाक आपले निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपोणे दिल्ल्यान चोर संगती देव तांच्या बऱ्याक बऱ्याक पडशें करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. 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 एकच देव बरें करता, सुटका दिता, आमकां पिडा आल्यार गूण करता. कितलेशे जाणां आमी बरीं जाल्लीं आसा, तुमी पिडेन बरीं जाल्लीं आसात. नांदगी कोण सकड आसा हात वयर करा. कालीच एक भयण म्हाका मेळ्ळी, म्हणाली फादर ह्या जाग्याक येव हांव बरी जाल्या. जेजून बरें केलां देखून आमचे कश्ट आमी हिलींग मागिजे. हिलींग मागचें सूख न्ही. कोणी म्हणटात थोडीं जाणां हिलिंगा खातीरच धांवतात म्हणून. डोंट से हिलींग इज बॅड. कित्याक एक आमी कुडीची भलायकी मतीची खंयची भलायकी बरी जाल्यार जेजूक संतोश जाता. कित्याक संतोश जाता? ही हॅज पेड द प्रायस. ताणें जीव दिला न्ही, ताणें रगत वरयलां, मोल दिलां. देखून आमी बरीं जाल्यार ताका संतोश. एक ल्हानशें बोट बरें जालें जाल्यार हांवें म्हणचें एवरी हिलींग, इवन अ स्मॉलेस्ट वन, इज अ प्रेल्यूड टू अल्टिमेट हिलींग, अल्टिमेट जिवनपणान. तें संपूर्ण बरें जावचें थंय. प्रास ह्या संवसारांत आमी ल्हानशा रितीर बरें जाल्यार देवाक महिमा. देखून हिलींग म्हणून पाटी करनाकात, मागा. प्रे फॉर हिलींग. बरीं जाल्यार बरें, देवाक महिमा दिवये. सैतानाक महिमा दिवंक आमकां कोणें विंचूना. देखून सैतानाक महिमा दिनाकात. बरें करिना जाल्यार तर आमचे कश्ट बेडयतना ते आमच्या बऱ्याक पडशें करतलो. एकच टू प्युरिफाय, आमकां नितळ करूंक वा आनी एकल्याक नितळ करूंक. सोडवून एक तो वापरता, वायटान ती बरें हाडटा. आनी तिसरें निमान विशय हांव केर करता. जेजूचे कश्ट आज नियाळतना आमचे कश्टी आमी एक नदर आमच्या कश्टांचेर घालतना जेजू बरें करता. करना जाल्यार बरें हाडटा, बऱ्याक पडशें करता. आनी तेंय करना जाल्यार कस सोंसुजे जाल्यार जेजू घट्ट धरा, सोडनाकात. अटॅच युअर सेल्फ टू क्रायस्ट. त्या कश्टांक अर्थ तसो दिता, खंड दिता. देखून आज आनी बागेव दप्त्यान तुमी मोगाळ बाबा आनी मागीर खंयसर तुमी आसात, वेताना एक उडास सुवरा जेजूचेर दिश्ट घाला. जेजूच्या कश्टांत नेगिल्लो वेळ करसिया. रडोन रडोन करचे नाकात, पुरपुरोन करचे नाकात. बरें कर मोगान. जेजू कशें मोगान देवाच्या कशे प्रकार करीस वेंगलो आमी करया. जेजू आमकां बरें करतलो. केल्यार ताका महिमा दिवया. हिलींग, इफ यू आर हिल्ड, बरो जावनाय तर तुवें भेटयल्लें तें काण घेवन काले म्हणी बरें हाडटलो. वी वील बिलीव स्टील. जायना तर ताका खुर्साक वेंगून धरया. कोणी आमच्या आदाराक येना, तो एकलो मात्र येता. बिकॉज निमाण्याक कितें करता? जीजस हिल्स अँड जीजस सफर्स. जेजूक बरें करूंकी गोत्ता, जेजूक कश्टोंकी गोत्ता. आनी हें तो करतलो. उबी रावया आमच्या सगळ्यांनी. वावरताची उसारणी आमी करया. एका सेवाक सतमंता सोर पदविदान बापतो सर्गानी प्रथमेसो दिसता आनी ना दिसता सर्व वस्तूंचो रचणार आनी एका सोम्याक जेजू क्रिस्ताक सतमंता देवाचो एकलो स्पुतो सुरकाळांत बापातावन जल्माला. देवतावन देव उजवाडातावन उजवाड खऱ्या देवतावन उपसल्लो खरो देव. तो देवतावन जल्माला ताका रसूंक ना. बापाच्या सिंहासो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात. आमा मनशां पासत आनी आमचे सर्वणे पासत सगळ्यार्थान तो देवलो. आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां मरयेचे उदरींत ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आनी आमचे पासत पोंस पिलाताक ताका क्रुसार मारलो. ताणें क्रूसमरान सोंसलें आनी ताका केपिलो. आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो. सगळ्यात चडलो आनी बापाच्या उजव्या बसला. जिव्यांची आनी मेल्यांची मनसुबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो. आनी ताचे राजवटीक शेवट आसना. आनी पवित्र आत्म्या सतमंता ईश्वराने जीव दारतो. बापा आनी पुताक सदा, बापा आनी पुता बराबर ताकाय संसर्ग नमस्कार आनी महिमा फावो. प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो. एकेच पवित्र कॅथोलीक आनी धर्मता वरवीं स्थापलेले
देव सभेक सत्मानता पथकांच्या पोसण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवंतपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन. मगाळ भाव भयणीनो, आमचो देव आमचो मोग करचो, आमचे खातीर ताच्या पुताक दान आमकां सोडयलेलो, त्याच पुता बराबर आज आमची मागणी देवा बापाक आमी मिटोवया. सर्गींच्या बापा, पवित्र सभेचो वडील जावन आसच्या पापा साहेबान सर गवळ्यांनी याजक आनी धार्मिकांनी भगवान कुर्साच्या प्रेरणान आनी पुनर्जिवनपणाच्या भरवशान आपले क्रिस्ती परजेक भवर्तान आनी भरवशान तीर करूंक कृपा दी म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. एवकरिस्ताच्या मेजाबावरी हजर जाल्ली आमी समेस्त एका मनाची काळजाची जावन एकामेकाक आदार दिवन जियोंक कृपा दी म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मौनपणी आमची गोरसो सुम्याक आमी मिटयत आसतना आमी विविध राष्ट्रां खातीर मागया. इराण, इस्रायल, पलस्तीन, रशिया, युक्रेन, साऊथ सुडान, आमच्या भारत देशा खातीर सगळीं झगडीं सर अशांती पयस वचूं सुम्याने ताची शांती स्थापन करूं. मुखलेली जावं बरे फुडारी बरो सरकार आमकां मेळच्याक आज कोणें आमचे कडेन मागणें विचारलां तांकां आमी मागता म्हूण बसयलां. देव तांचेर आशिर्वाद घालूं. हे मागणें हांव करतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सोहाळणायल्या स्वीकार कर बापा, वायनाका सोहाळणायल्या स्वीकार कर बापा. आमकां साज भेटयता स्वीकार कर बापा. जीवन रे पावन कर दयाळ मोगाळ बापा. म्हज्या भाव भयणो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पददाद बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी एके पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा आमच्या कनवळ्या बापा, तुज्या एकल्यास पुता जेजूच्या कसना मरणा वरवीं तुजें बक्षाने आमकां बेगीनस मेळो. आमच्या करण्यांक तें फावो न्हय, तरी जेजूच्या श्रेष्ठतम याजन्याक लागून तुज्या दयाळ काळजाचो माया मोग आमी भोगूंक पावो. हे आमी मागता क्रिस्ता आमचे सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजा उबारुया. आमीन. ते सर्वेस्परा थंय भोव मारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिनवासुया. बरें अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदरा आनी सासनाच्या देवा, सर काळी आनी सर तें जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. निरापराधी तो तरी पातक्यां खातीर ताणें कश्ट दग्ध सोंसले आनी आपणाक फावो नासलेली ख्यास्त नसत्या मनशां पसत आपणाचेर घेतली. ताच्या मरणान आमचे अपराध पुसून काडले आनी ताच्या पुनर्जिवनपणान आमकां पवित्रपण जोडून घेतले. देखून सर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचे दळबार तुका मान भोवमान दितात आनी निरंतरी ताची स्तुती गायता.
पवित्र दरबारा सो सर्वेश परतो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा हो सर्गी तुका जय हो सर्गी तुका जय हो सर्गी तुका जय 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 हो सर्गी तुका जय सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय हो सर्गी तुका जय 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 हो सर्गी तुका जय. बापा करूसूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्यात हाडून इंदनी पवित्र कर मागता हांव सावन ते आमकां आमच्या स्मेया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कसमरान सोसूंक वच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसान दिलो आनी म्हळें हो तुमी स्मेस्त घेयात आनी खायात ही मुची कूड तुमचे बसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी ससनी कराराचें रगत पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस मनशां बसोत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात. बावडतसो गुट परगटुया तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पणावरवी तुवे आमकां सोडयल्याय सोमिया संवसाराच्या सोडपणारा आमची सोडपण कर जय क्रिस्ताचे जय. बापा जेजूच्या मरणस आनी पुनर्जीवनपणस आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिवीत सोंडो आनी सर्वांची काल सुख समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कोणाक सेवतले आमी समेस्तान पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अके पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पिटर पॉल आमच्या गोवले बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवो सोदून मेल्यात ते आमच्या भावा भयणींची काकूत कर तांकां आनी द्विश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मुरये देवाचे माये संगती भगिवन झुजे तुसो निश्कळंक पोती भगिवन धर्मदूत भगिवन आर्नल्ड जॉन्सन जोझेफ रिनाडा मिर्सन येसुडीचे सर मार्तीर आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना.
सुमी आमच्या जिवितांतल्या हर एका कश्टांक अर्थ दिता, सगळे कश्ट आमचे तो घेता. तर आमकां परत एक पोटी भेटोवन आमची त्या सवा मागणी कश्ट भेटोवन जेजून शिकिल्ले मागणे आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नांव पवित्र आसा, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळें पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार. दयागुण्या जिवितां सुवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमचे सोडून जेजू क्रिस्ताचे ने परोशान तृप्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुमी तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पतकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमतिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येतान राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दे. सुमया जेजू क्रिस्ता तुजी कोडण घेता मी सेम करता हांव तुमचेर जरती आनी कॅसर जावन तुमचे काकुळतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकेन उपकार दी. भाव भयणीनो, पळया सुमी जेजू क्रिस्त आमचे खातीर कुर्सार मेल्लो, कश्ट सोंसल्लो, आमच्या कश्टांक आधार दिता, अर्थ दिता. देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. सुमया तुवें ज्या भितर म्हाका आफवना, पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू तूं ये म्हजे थंय, काळजांत प्रकाश पांकय. जिवितांतलो काळोख निवराय, दैवीक सत्तेन वागय. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, प्रूप देण्यान तुवें आमकां दादोशी केल्याय. खुर्साक किळयलेली जेजूची कूड जाली आमचें खाण, आनी खुर्सार वरयलेलें रगत जालें आमचें पिवन. ताचें मरण आमचो बावर्थ घट करता आनी आमच्या काळजांनी विश्वास पेटयता. तर ताच्या पुनर्जिवानपणा वरवीं शेवट पर्यंत थीर रावूंक आनी बरवशान आशिल्ली सोडवण जोडूंक आमकां फावो कर. त्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. वचून या जेजूच्या मोगन आनी शांतीन तुमकां धाडता.